आज पोलीस येवपाचें कारण कितें? आयज आमी पुलिसेक 2 कंप्लेनी घेवन येयल्ले. काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो की जे WRD जावं त्या कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणें जे डिगींग करून जे थंयची जे हें आसा आयर्न ओर जे व्हेला, ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स अँड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन भितर तेजी जी कंपनी आसा तेजेर हें जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हें दिल्यात. तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा, जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा. म्हणल्यार चौगुलेन तांकां जी हें दिल्ली NOC ती फक्त हेचे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो, जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो. डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली. सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इलिगल ट्रेसपास करून माल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गांवकारांक ते खड्डे तशेंच काडून तेंची सेफ्टी खंय तरी धोक्यान घातलेली आसा. हे सगळे आमी साहेबा कडेन PI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय. जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. जी दुसरी जी आमी कंप्लेन फायल केल्या ती जो वयर लक्ष्मी इन्फ्रास्ट्रक्चर अशी कितें तरी ती आसा जी पायप घालताले, रस्तो खणून जो पायप घालताले त्या हेंचेर आमी कंप्लेन केल्ली आसा. कारण इतलेंच की जे तांकां PWDन जे परमिशन दिला, NOC दिल्या रस्तो खणपाक तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की जे डिगींग आसा हे डिगींग तुमी रस्तो खणपाक शकनात, रस्त्याचो डॅमेज करपाक शकना. खंय ते LGB मॅटर म्हणल्यार जे ड्रिलींग करून आमी पोंच्यान जी पायप घालतात रस्तो डॅमेज करनासतना तशें खंय तरी करून हें घालपाचो तांकां परमिशन क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरें सांगलेलें आसा की तुमी कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जी परमिशन आसा ती घेया. आतां हे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आमची लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे, जेंचे कडल्यान तेणी कसलीच NOC घेतली ना. सो हे खंय तरी तेणी इलिगली खंय तरी आमचो रस्तो डॅमेज केला. जो PWDन जे NOC दिल्ली जे तेंचे गायडलायन्स आसलेले ते गायडलायन्स वायलेट केल्ले आसा. सो हेजेरूय कंप्लेन जावपाक जाय. आनी जे तेणी आजून ते रस्त्यार जी माती आसा ती तशीच अनसेफ कंडिशनान दवरलेली आसा. जे कोणी आसा थंय कितलेशे लोक आमचे पडलेले आसा, एक्सिडंट जाल्ले आसात आमचे गांवचे जे ट्रॅव्हल करतात आनी थंय डस्ट पोल्युशन जाल्लें आसा इतलें खूब. आनी आजून ते एक जे JCB जे एस्कावेटर जे मशीन आसा ते आजून तशे रस्त्यार मेन रस्त्याचेर तेणी तशेंच सोडून गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी लोकांची सेफ्टीचो कन्सर्न आसा आनी सिरियस कन्सर्न आसा. ते आमी हांगा मांडलेले आसा. तशेंच आमकां पयर एक मामलेदारान जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना आमकां मामलेदारान एक एश्युरन्स दिलें की आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करतलो. पूण आयज पर्यंत आमकां पुलीस मेळनासलेले. तेंय आमी साहेबा कडेन सांगलां आनी साहेबान एश्युअर केला की आयच्यान आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करता म्हणून. सो आमी हे 2 ज्यो FIR आसात आमी पुलीस स्टेशन जो PI आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता जाता तितल्या बेगीन हेजेर FIR जावपाक जाय, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते मशीन आसा ते सीज पयलीं जावपाक जाय. आयचे आयज ते मशीन पयलीं सीज करात आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करात, FIR रेजिस्टर करात. PIन तुमकां येयलेले कंप्लेनीचे कितें प्रॉमिस केल्ले आसा? PIन आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून सांगलां. जे कितें आसा इन्क्वायरी करता आनी आपूण रोखडोच कितें आसा ते एक्शन घेता म्हणून सांगलां. सो आमी तेंचे कडेन इतलेंच हें करतात की हें जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा फेर जावचें, लोकांच्या हीत पळोवन जावचें, लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन जावचें, कोणाच्या प्रेशराच्या हेचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर जावचें न्हू.
ह्या PIक रिक्वेस्ट करतात जशें तुमी इतले दीस आमकां कॉपरेट करीत येयल्ले आसात, आमी तुमकां कॉपरेट केल्ले आसा, तशेंच आमकां आयजूय बीन कॉपरेट करचें आनी ही जी आमची रिक्वेस्ट आसा FIR करपाची ती तुमी मातशी FIR बेगींतल्या बेगीन करून हे जे कोण कल्प्रीट आसात, जे आमचो गांव नश्ट करपाक, आमचे जे सैम नश्ट करपाक, आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय. आज तुमचे 16 दीस जाल्या पळय तुमचे धरणा आंदोलन. आज तुमचे मुखाल्ले स्टेप कशें आसा आनी कंटिन्युएशन कशें आसा? पळय आमच्यो मुखाल्ल्यो स्टेप आसा ह्यो खरे स्ट्रॉंग आसात. काल आमी अश्यो आमकां ज्यो म्हायती मेळ्ळ्यात तेजेर आमचो कॉन्फिडन्स लेवल इतलो हाय जाल्लो आसा जाल्यार आमी आयज सरकाराक इकूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजूय करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार थंय बंधारो करून दाखयात. आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन ते करतात ते. ही चॅलेंज आमची सरकाराक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा, जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंधारो म्हणटा तो करपाक शकत ना, कसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे ठाम आसात, आमची एक्चुअली ही विजय आमची जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेजे तेन्नाच जाल्ली. पूण जो पर्यंत हो सरकार स्क्रॅप लेटर आमकां दिना, ही जी जे हे केला जे तेजेर नाशाडी आमचो जो पब्लीक फंड जो नाशाडी केला तेजेर सगळे सविस्तर इन्क्वायरी जायना तो पर्यंत आमी कशेच फाटीं सरपाना. आमकां ह्या सरकारान जाप दिवचीच पडटली. आनी जे आमचे जे प्रतिनिधी आसात, लोकप्रतिनिधी आसा, तेणी आतां बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू प्रायोरिटी लेवलाचेर खंय तरी घेवपाची गरज आसा. आमचो अंत जाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी शिगम्याचे नमन पयर जे दीस आमची मशाल रॅली जाल्ली ते दीस घातलेले आसा आनी आमी ऑलरेडी मेळ खेळपाचोय बीन सुरवात केल्ली आसा. तुमी पळयला पयलो मेळ आमी पंचायतीन खेळ्ळेलो आसा. सगळ्यांची दारान आतां हो मेळ चालू जातलो जर हे बेगींतल्या बेगीन जर आमचे हे डिमांड्स मान्य जायना जाल्यार. संकेत आयज एक असो आवाज जाल्लो आसा की स्थानीक पंच जो आसा हो खंय तरी मशिनरी हाडून ते खड्डे पुरोवपाक सोदता. तुमी फाटल्यान आसतले तेच्या खड्डे पुरोवपाक? खड्डे पुरोवपाक आमी एकूच सांगला, जो पयलीं खड्डो मारलेलो तो पयलीं पुरोवपाक जाय. तो पयलीं पुरया, मागीर जे हे आसा तेजे इन्क्वायरी जावपाक जाय. कळ्ळें न्हू? जे लोकांक जर कळना केन्ना खड्डे इतलीं वर्सां आसलेले तेंचेर जर खड्डे हे जर दिसना जाल्यार तेणी मातशी तेंचो खड्डो आहा पळय तो मातसो तपासचो पडटलो. टायम पडल्यार कोर्टान वयतले. कोण पळय कोर्टान जर आमी वचप ही सरकाराची लज. ह्या जनतेक जर सरकार जर कोर्टान धाडपाक लायता जाल्यार ही सरकाराची लज. आयज ही परिस्थिती अशी येयल्या आमकां कोर्टान सुद्दां वचपाची गरज ना. सरकाराक हिम्मतूच जावची ना त्या जाग्यार येवन काम सुरवात करपाक, कित्याक तेंचे कडेन कांय परमिशनूच ना. जागा आसा तो आमचो ह्या गांवच्या नागरिकाचो तेजी पोजेशनान आसा आनी हे सगळे गांवच्या लोकांक खबर आहा हो कितली वर्सां आतांच न्हू, हो तेज्या हाज्या पण ह्या टायमा वयल्यान हो ही सर्वे नंबर आनी ह्या ज्या भाटकार आसा तेजी जी प्रॉपर्टी आसा ती तेज्या पोजेशनान आसा.